मुरगांव बंदर फ्लायओव्हराचेर 300 रुपया टोल वाडयिल्ल्यान थळावे ट्रक धनी बेजार जाल्यात. दर ट्रिपीक 300 रुपया टोल दिलो जाल्यार आमकां लुकसाण जाता म्हणून कांय ट्रक धनी सांगतात. देखून संबंदीत प्रशासनान हो टोल रद्द करचो अशी मागणी थळावे ट्रक धनयांनी केल्या. तशेंच मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत लक्ष घालून तोडगो काडचो म्हणून तांच्यांनी विनवणी केल्या. ऍक्च्युली आयज देड म्हयनो जालो टोल चालू जावन. हो जो टोल आसा तो आमचेर एक व्हडलो बर्डन जाल्लो आसा, कित्याक एवरी ट्रीप आमी, आमची गाडी एक्चुली चलता जुवारी आनी कोळश्याक. कोळश्याक जेन्ना आमी ट्रान्सपोर्टराक विचारलें जाल्यार ट्रान्सपोर्टरान ते टोल कंपनीक उलोवन तेणें ते डिमांड आमचे फूल केला की टोल कंपनी will pay. पूण अजुनूय हे ट्रान्सपोर्टर आहा, हेंच्यांनी आमकां हे म्हणटा कुछ ना कुछ होएगा, पूण कांयच जावपाचे चान्स ना. जाल्यार आमी कितें, आमी डायरेक्ट कंपनी कडेन उलोवंक शकना. आमी गाडयेवाले, आमकां जशे हे ऑर्डर दिता ट्रान्सपोर्टर, आमी वचून माल व्हरोन पावयता. जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगला की आमकां हे 300 खूब व्हडले पडटा, जाल्यार हे ट्रान्सपोर्टरान बेर करपाचे ऑर कंपनीन बेर करपाचे. जाल्यार ताका खातीर आमी हिंगा येयल्ले आनी आयज आमी ट्रान्सपोर्टरांक आपयलो. आमचे आतां एक कमीत कमी एक 70-80 हजार रुपया म्हाजे जाल्यार पॉकेटांतल्यान गेले, कित्याक एक देड म्हयनो जालो आतां, एक फर्स्ट शिपमेंट अजून काबार जावना. जाल्यार आनी हेंकां टोलाक पयशे दिवपाक आमचे कडेन पयशे ना. जाल्यार त्या हिशोबान आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगला आनी ट्रान्सपोर्टरान अजून कांय हें करूं ना. करेगा म्हणटा कुछ ना कुछ, पूण जावपाचें कांय ना दिसना. जाल्यार आमी तांकां डिमांड केला की आमकां ब्लॅक अँड व्हायट कितें आहा तें तुमी सांगा, आमी गाडी चालू करता. आनी हें जायना जाल्यार आमचे कडेन पयशे दिवपाक जावपाना म्हणून आमी येयल्ले. कितके डिफरन्स आसा, अमाउंट जाता? ₹300 per trip. आमी जर दिसाक तीन ट्रिपी मारता जाल्यार 900 रुपया जाले आनी 27,000 रुपया म्हयन्याक काडचे पडटा. तितले व्हडले आमचे कडेन अमाउंट रोल करपाक आमचे कडेन पयशे ना. कितें अपील आहा? Because हो ब्रिज बांदल्या उपरांत तुमकां कितें दिसलेलें? ब्रिज बांदतकीर आमकां दिसलेलें की जसो आमचो गडकरी साहेब जे येयल्ले, तेंच्यान जे उलयल्ले त्या हिशोबान आमी बरे हॅप्पी आसले की बरो जालो आमकां वचपाक, की तो घाट सोडून हिंगाच्यान वयर चडपाक मातशें बरें जातलें आनी गाडी आमचे चडशे ब्रेकडावन जावपाना. आमी व्हेरी हॅप्पी आसले. पूण हे 300 रुपया लावन हेंच्यांनी आमकां ते हॅप्पीनेस सगळी काबार करून उडयली आनी आमी आतां रडपाक लागला. भितर वचून भरून येवपाक 300 रुपया जर घेता जाल्यार हें एक व्हडलो बर्डन आहा आमचेर. तेजे ताका लागून आमी एक अपील घेवन येयल्ले हांगासर. कोणाक अपील करूंक सोदता, कितें अपील? आमी आमी फक्त ट्रान्सपोर्टराक अपील करूंक शकता, आमी तेजे वयर वचना. पूण आमी एक मेसेज सीएमाक दिवपाक सोदता की हो जो इश्यू आहा टोलाचो, सीएमान मातसो भितर भर घेवपाचे आनी आमचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो.